म्हजो जीव सोमिया सोवे म्हजे बोर सोमिया सोवे म्हजो बोरवासो सोमिया सोवे सोमिया सोवे म्हजो जीव सोमिया सोवे म्हजे बोर सोमिया सोवे म्हजो बोरवासो सोमिया सोवे सोमिया सोवे सगळ्या जिवितान तुका वाखाणटलो सगळ्या बोळान तुका दिन वाचतलो सगळे जिवीत घेवन सगळे बोळ घेवन सगळोच बोरवासो तुजे म्हजो जीव सोमिया सोवे म्हजे बोर सोमिया सोवे म्हजो बोरवासो सोमिया सोवे सोमिया सोवे सोवे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भावणी भयणीनू आयचे हे मीस भेटयता फ्लॉसी आयज तेचे काजार देवा लागीं मागुया देवान तिचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी तिच्या टू बी हजबंड दॅट्स इज सुकोरो ताचें नांव ह्या मिसान तुमी मागुया देवान ताचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी सदांच देवाची कृपा तांच्या सांगाताक आसूं. इट इज ऑल्सो द बर्थडे ऑफ फ्लॉसीज गॉड चाइल्ड लिया फर्नांडीस तिच्याय पासत आमी मागुया ह्या मिसान देवान तिचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. तेच भाशेन मिसांत आमी मागुया जल्माचो दीस जावन आसा एड्रिना खायरो आनीक शी इज ऑल्सो प्रेग्नंट. वी प्रे दॅट शी गेट्स अ सेफ डिलिव्हरी. वी प्रे दॅट लॉर्ड ब्लेस हर एंड कीप हर ऑलवेज विथ अंडर हिज लव केअर एंड प्रोटेक्शन. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागू लायला मॅकरिना सिर्वेसे पासत ह्या मिसांत मागुया देवान तिका एक बरी शी इज अ यंग गर्ल that the Lord bless her with a good job. मिसांत आमी मागुया also thanksgiving offered by Brian and Shakila for their 1-month-old son Ace Carl Cairo, that the Lord bless this child. We were praying for him when he was small, for 4 days old. He was not well आणि पोरो आसा ह्या पासत तिचे आवय आनी बापोय ब्रायन आनी शेकिला दिनवासतात देवाक. तेच भाशेन मिसांत आमी मागुया आत्म्या पासत for the souls in purgatory offered by Alison and Valerie Fernandez आणि कायतानो डाय साच्या आत्म्या पासत आणि पास्कल फर्नांडीस साच्या आत्म्या पासत आमी संत आमी मागुया देवान तांच्या आत्म्याची काकलूत करूं तांकां सुर्गेचें सूख फावो जावंक. ह्या पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान खोरी दूख दवरून मोडुया. हांव पातकी सोदपदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुम्या काकूत खोर, सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूत खोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सुम्या काकूत खोर. सोम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा आमच्या काकलूत सारा बापा तुज्या आदारान मात तुका फावो ते पोरींत आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें बासायलोलें सूख जोडूंक आमी धांवतना वाटेर आडलून पडोना जावच्याक तूंच आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची नांवी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन.
भागेवन पावलोन फिलिपकारांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, म्हजे विशीं तुमी हुस्को दाखयला म्हूण सोम्या सोव्या हांव खुशाल जालां. आदी पर्यान म्हजे विशीं तुमकां हुस्को आसलो, पूण तो दाखोवंक तुमकां सयक मेळूंक नासलो. म्हजे लागीं कांय ना म्हूण हांव अशें उलयना, कित्याक म्हजे लागीं आसा तितल्यानूच सदांकाल दादोशी जावंक हांव शिकलां. दुर्बळ तसो व्हड गिरेस्त कसो जिवंक हांव जाणा. कसलेय परिस्थितींत आनी खंयसरूय आसूंक, उपाशी रावंक वो पोटभर जेवंक खावंक, सुखालांत वो दुखालांत जिवंक कित्याकूय हांव तयार. म्हाका बळ दिता ताच्या आदारान हांव सगळें करूंक शकतां. तरी म्हज्या हुस्क्या खोंतींनी म्हाका आदार दिवन तुमी बरी करणी केली. पयलीं शुभ वर्तमान परगटूंक हांव मासेदोनियांतलो भायर सरलो तेन्ना तुमचे खातीर खंयचेच पवित्र सभेन म्हाका कसलोच दुडवांचो आदार दिवंक ना आनी फिलिपकारानो हें तुमी बरे भाशेन जाणात. हांव थेसलोनिकेंत आसलो तेन्ना गरज म्हूण 1 वा 2 पावटी तुमी म्हाका पावल्यात. तुमची देणी म्हाका नाका, पूण तुमचेंच उत्पन्न वाडलोलें म्हाका जाय. सद्याक म्हजे लागीं गरज तें आनी ताचेवन चड आसा. इपाफ्रोदितान तुमची देणी म्हाका पळयल्ल्यान हांव भरलोलो आसा. ती देणी देवाक आवडटा आनी तो मानून घेता तसलो दमदमीत येवन म्हजो देव आपल्या व्हड उदारपणान जेजू क्रिस्ता सवें तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता ताच्या आज्ञा संतोशान पाळटा तो मनीस भागी. ताची सोसोत पृथ्वीचेर बळीस जायत वेतोली, प्रामाणीक मनशाची सोसोत सदैव. सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. बरो मनीस दया करून उश्ण्य दिता. प्रामाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कधीच हालचो ना, ताचो गुडास तकतलो नितेकाली. सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. तो आपलें काळीज घट धरता, ताका भिरांतूच ना. सदोळ हातान तो दुबळ्यांक वाडटा. ताचें बरेंपण तकतलें सदांकाल. चड आनी चड मान ताका मेळटलो. सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक जय जय. केदें वर्तें उदारपण आमच्या सोम्या जेजूचें. आमी ग्रेस जावचे खातीर आपुणूच जालो दुर्बळ. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून अशें आपल्या शिसांक म्हणलें, बास्कोळपणान जोडिल्ले गिरेस्कायेन तुमकां इश्ट जोडून घेयात. अशें तुमकां ती अंतरून वचत तेन्ना ते तुमकां सासणाच्या बिराडांनी स्वागत करून घेतले. जो सुपुर्ल्या वस्तूंनी खात्रेचो तो व्हडल्याय वस्तूंनी खात्रेचो, आनी जो सुपुर्ल्या वस्तूंनी खोटो तो व्हडल्याय वस्तूंनी खोटो. म्हणटोच जोर बास्कोळपणान जोडिल्ले गिरेस्कायेंत तुमच्यान खात्रीचें जावंक जालें ना, तर असोल कोरी गिरेस्काय तुमकां कोण पातयेतलो? जे तुमचे न्हय तातूंत जोर पातयूंक नजो जालें तर तुमचें काशाचें तें तुमकां कोण दितलो? खंयच्याच चाकरान दोगां दोनयाची बरोबर चाकरी करूंक नजो, कित्याक तो एकल्याक जळटलो आनी दुसऱ्याचो मोग कोत्तलो, वो एकल्याची पांग धरून रावतलो आनी दुसऱ्याची बेपरवा कोत्तलो. तुमच्यान देवाची आनी गिरेस्कायेची चाकरी करूंक जायना. हे सगळे आयकून गिरेस्तकायेक लोबडोल्ले फारिजेव
मस्कोऱ्यो करूंक लागले ताच्यो आनी ताणें तांकां सांगलें, मनशाचे नदरेक आपूण न्याय म्हूण दाखयतले तुमीच ते, पूण देव तुमची काळजां बरो वळखता. तर मनीस उंच मोळाचे म्हूण लेखतात ते देवा मुखार कंटाळो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगल भावनी भयणीनो, आयची दोनूय वाचपां आमकां गिरेस्तकायेचे विशीं आमकां सांगता. कशे भाशेन गिरेस्तकाय घेवन मनीस कितें करूंक जाय तें, वॉट इज इम्पॉर्टंट. आनी तेच भाशेन शेवटाक जेजू हो प्रश्न हो म्हणटा, यू कॅनॉट सर्व टू मास्टर्स. दोनयाची बरोबर चाकरी तुमच्यान करूंक नजो. देवाची आनी गिरेस्तकायची करूंक जायना. वी कॅनॉट लव बोथ गॉड अँड वेल्थ. आयच्या पयल्या वाचपान सो ब्युटिफूल वर्ड्स ऑफ सेंट पॉल. ताच्या वाचपांतल्यान एके भाशेन आमकां हो संदेश दिता वा घेवन पावलू. एक सादें जिवीत जिवंक आमकां सांगता. ही गिव्स एन एग्जाम्पल ऑफ हिज ओन सेल्फ. म्हजे लागीं आहा जाल्यार आसा, ना जाल्यार ना. इफ आय हॅव, येस आय हॅव. आय डोंट हॅव, आय डोंट हॅव. मोगल भावनी भयणीनो, देवाचें उतर परगट करूंक, दुसऱ्यांक वयर काडूंक, ह्या संवसारांत जिवंक दुडवांचो आदार जायोच. कितें करतात हे दुडू घेवन बागेवन पावलू सांगता तुमकां, फिलिपकारांक सांगता, तुमकां जेन्ना हांव हें देवाचें उतर परगट करूंक आयलो, आय डीड नॉट हॅव एनीथींग. नोबडी हेल्प्ड मी. दुसऱ्या गांवांत दुसऱ्यांनी कोणें म्हाका आदार दिवंक ना. पूण जेन्ना हांव तेसलोनिकारांक हांव देवाचें उतर परगट करूंक गेलो, 2 पावटी तरी म्हणटा तुमी म्हाका आदार दिला. आय हॅव नॉट यूज दॅट फॉर मी. इट इज फॉर द वर्क ऑफ गॉड. देवाचें काम करूंक ते पयशे. मोगल भावनी भयणीनो, बागेवन पावलू आमकां आपोवणें दिता एक सादें जिवीत जिवंक. गिरेस्तकाय म्हजे लागीं आसा ओ ना? आय नीड टू लिव अ सिंपल लायफ. म्हजे लागीं गिरेस्तकाय आसा, देवान म्हाका दिल्या, हांवें दुसऱ्याचो आदार करूंक जाय. आय नीड टू हेल्प दी अदर पर्सन, हुएवर इज इन नीड. दॅट्स द रिजन गॉड हॅज गिवन मी मच मोर. पूण जायते फावटी आमी कितें करता, फकत एकठांय कोत्ता, वस्तू घेता, इफ यू आर नॉट इवन युजींग इट. देवाचें उतर कितें आमकां सांगता, इफ गॉड हॅज गिवन मी समथींग, शेअर इट विथ दी अदर पर्सन. शेअर इट विथ दी अदर पर्सन. दुसऱ्यांचे बरोबर हांवें म्हाका कितें मेवता, शेअर इट विथ दी अदर पर्सन. अँड गॉड विल देन ब्लेस यू विथ मच मोर, मच मोर. शुभ वर्तमान जेजू म्हणटा, इट्स व्हेरी कन्फ्युजींग. कालचे आमी वाचप आमी आयकिलां कशे भाशेन तो मुग्धो माहलेलो तो नाडबुडी करून परतून ही वन द हार्ट ऑफ हिज एम्प्लॉयर. बास्कोलपणान जोडलेली गिरेस्तकायेन तुमकां इश्ट जोडून घेयात. ट्राय टू अंडरस्टँड द मिनींग ऑफ दीस. बास्कोलपणान म्हणल्यार कितें, इवन इफ यू अर्नड मनी युजींग नॉट इन द रायट वे, कितें करूंक जाय तुवें? गोरिबांक दी. तुमकां इश्ट जोडून घेयात. गिव टू द पर्सन हू डज नॉट हॅव एनीथिंग. जायते लोक भुकेन मोगता. आयज हे परिस्थितीन जायती लोकांची सर्वीस गेल्ली आसात. पीपल डू नॉट हॅव जॉब्स. वॉट एम आय डुईंग विथ माय वेल्थ? एम आय accumulating, collecting, or I am sharing with the needy? Ask yourselves, what am I doing with this wealth? Mogal Bani Boninu, I have seen people. It's very sad. Zayti dukh bogta जेन्ना हांव जायते आमचे भाव भयण्यो भाव आहात ते many of the brother friends or people who are working on the ship. जायते पावटी येतात, मौज मारतात, जोडू एकठांय करतात, मौज मारतात, enjoying life,
आनी आतां जेन्ना सर्वीस तांची गेली तांचे लागीं दुडून आंत. इट्स व्हेरी सॅड. फॅमिली प्रॉब्लेम्स आहा तेन्ना कितें केलें? इद्वास केलें. आतां रडटात. देर आर टायम्स ऑफ प्लेंटी, देर आर टायम्स ऑफ नथिंग. टायम्स ऑफ प्लेंटी इज टू सेव एंड ऑल्सो हेल्प अदर्स. बट आय डि नॉट डू इट. हांवें करूंक ना तेन्ना. आनी आतां कितें जाय तेजा नुस्तें घेवन भोंवतात, विकतात. व्हेरी सॅड, व्हेरी व्हेरी सॅड. थोडे लोक पयशे लागून मागूंक वयतात दुसऱ्यां कडेन, शेजाऱ्यां कडेन, सोयऱ्यां लागीं, हें लागीं. इट्स व्हेरी सॅड. हेल्प दी अदर पर्सन. देवान तुका दिला, डोंट वेस्ट, यूज इट. जेन्ना तूं अशें करता, तूं जे मनशांक तूं आदार दिताय ती तुमचे पासत मागतली स्वर्गा राज्यांत. This is what Jesus is telling us. They will pray for me. इश्ट जोडून घेयात म्हणल्यार ती फुडें तुमचे पासत मागणी करतली. मोगल भावनी भयणीनो, देवाची कृपा मागुया. देवान आमकां जायती दिल्यात संवसारान. Ask the grace of God to use it wisely and rightly. Swara Vardana Samestani Betochi Parmeshwara Vardana Samestani Betochi Dupacho Zosa Pormo Dobdobi Zota Sorga Despori Amchi Dana Ishwara Tuje Mukar. मोगाल भावनी भयणीनो, हें आमचें बलिदान देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा, ही जेजूच्या कुडी रोगताची निर्मळ भेटवणी तुजे मुखार चोडूं. तिका लागून तुजे सुबांक आकृतीचो पावस आमचेर, तुज्या पातकी भुरग्यांचेर ओत म्हूण आमी मागतां. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परात ताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, सोर्फकार आनी सोर्फता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचे मोरावन समरमतांव, जिव्या बावार्थान ताचे पुनर्जीवनपण परगट्टांव. तीर बोरवाशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकतांव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परून जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें.
हे म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब घेवन भावार्थाचो गूठ परगटुया. सोम्या जेजू, तुझे मरण आमी समोरमताव, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटाव, तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोवनी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतला आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारये, देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन दोर्मदूत आनी सोर्वकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला तेंच प्रार्थना काळजांत तांव बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवंक, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. बरी करून एकामेकाक पळयात आनी देवाची शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटली. आमची काकूट कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटली. आमची काकूट कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटली. आमकां शांती दी. मोगाल भोवणी भोणीनू, हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो देव, आमच्या जिविताचो उजवाड, आमची गिरेस्तकाय. ह्या सोर्गीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत भोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान
तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्व पदवीदार आणि दयाळ बापा, तुझें दैवीक बळ आमच्या जिवितांत ओदीक ओदीक परजोळोशें कोर. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या जेवणांत तुवें आमकां पोत्तून जिवान आनी गोठायेन भरल्याय. तांतून बासायल्लें सर्गीचें सूख जोडूंक ह्याच जेवणा वरवीं आमकां तयार कोर. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संसाराची तुगेराणी आमी तुजी निर्कोल भुरगीं. आमचे गांवचे शरातिनी आयके घालती ही विनवणी. सर्वायतांतली सर्विघ्नांतली निवार माये सुलोकिनी. गावात आमच्या गोरगारांनी घोर शांतीची आमची जिणी. संसाराची तुगेराणी आमी तुजी किरकोळ भुरगीं. आमचे गांवचे शरादिनी आयके घालती ही विनवणी.